झेडपी इलेक्शन्सांनी तुमी सकाळी तुमचें मत दिवन येयलेलें आसा. हांव कशें आसा हिंगा शिरोडा? जिल्हा पंचायत इलेक्शन जे आसा पळय न्ही ते एज गूड एज एसेंब्ली इलेक्शन जे दिसता. हांव काल बोरये भोंवलो, उपरांत मागीर शिरोड्याय भोंवलो. पूण बाजारांत आनीक एनवायरमेंट जो दिसता पळय न्ही तो सारको बरो म्हणजे उमेदीचो आसा. आनी म्हजे हिसपान आमगेले दोनूय मतदारसंघात बोरये एज वेल एज शिरोड्या 80 to 90% वोटींग जावपाक जाय दिसता म्हाका. ओके. फाटले खेपेर वोटींग कमी जाल्लें बिकॉज दॅट टायम कोवीड वॉज देयर. ह्या खेपेक आतां तशें कांय सिच्युएशन ना आनीक लोक उमेदीचे आसात. सो त्यामुळे वोटींग जातलें. शिरोडा इज एन इम्पॉर्टंट आनी दोनूय सीट आमी जिखतले. बोरयेचो सीट जिखतले आनी शिरोडेचो सीट. शिरोडेचो देखून इम्पॉर्टंट सीट बिकॉज तुमची म्हाका दोनूय सारके सीट म्हजी चली आनी हें म्हणून तशें ना. शेवटी फायनली इट इज अ BJP. चिन्ह कमळ हें जिखप खूब म्हत्वाचें. ना तें सांगतलें हांव फाटले खेपेक लो टर्न आवट आशिल्लो बिकॉज कोवीड वॉज देयर. इट वॉज इन 2020. आज तशी स्थिती वचना. आज आनी लोक उमेदान दुसरें म्हणल्यार कितें हॉलिडे अशें ऑफकोर्स दर खेपेक इलेक्शनाक हॉलिडे आसतात पूण तितूंत कालूय हॉलिडे जाल्या 19 डिसेंबर आजूय हॉलिडे आसा. सो लोक उमेदीन भायर सरून काम. सो ओवरऑल तुमच्या पार्टीक BJP कशें आमकां आउट ऑफ 50 म्हजे हिसपान सादारणशे 40 सीट आमकां मेळटले आख्ख्या गोंयभर. सो दोनूय नॉर्थ आनी सावथ दोनूय जिल्हा पंचायत अध्यक्ष पळय न्ही ते आमचेच जातले. थँक्यू.